शेनवारा दनपारच्या सवाय 12 वरांचेर 45 वर्सां पिरायेचो विजय दयानंद पेंगीणकाराक अपघातांत जाग्यारूच मरण आयले. ही घडणूक केपे मडगांव रस्त्यार घडली. रिक्षेन धक्को दिल्ल्या खातीर रिक्षा परतली आनी दुचाकी आसलेले विजय रस्त्याक कुशीच्या शेतांत पडलो आनी थंयच ताका दुखापत जावन मरण आयले अशें पुलिसांनी सांगले. पंचनामो करून कूड पोस्टमॉर्टमा खातीर हॉस्पिटलांत धाडल्या.